तुका दाखयता म्हणून हांगा येतगीर. मागीर कोणाक तूं हांगा येतगीर आपूण पळयता म्हणून सांगता मरे. बेगीन यो आनी मागीर पळय बेगीन. कितें कितें? अरे तुका कोण, तुका कोण म्हणून फोन केला तुका? तूं कोण म्हणून कित्याक म्हणून तुका फोन करतले? कित्याक फोन करतले सांग? तुका फोन आमी कित्याक करतले? जेन्ना कंप्लेन आसा फोन करतले मरे. अरे तूं कोण रे? अरे तूं उलयता तो कितें मातशें हें आसा रे. बरो आहा मरे तूं? तूं बरो आसा मरे? मागीर फोन कित्याक घेयना? वाटेर वाटेर 3 वरां जालीं हांगा आनी तूं आतां शाणपणी ती कोणा कडेन सांगता? तुमी येदी शाणपण तूं कोणा कडेन उलयता रे ती? अरे तूं उलयता गव्हर्मेंट सर्वंट, तूं आमचे सॅलरीचेर जगता, आमचे टॅक्स पेयर मनशाचेर जगता तूं. हें पळय लक्षान धर, हें पळय लक्षान धर आनी मागीर उलय. दादागिरी कोणा कडेन करता ती? अरे बरो आहा मरे तकले. तुझ्या डिपार्टमेंटात तुझ्या अरे अरे शाणे आयक, तुझ्या अरे तकली उडयली, तकली उडयली काय म्हणून? अरे बाबा, तुझ्या डिपार्टमेंटान नंबर दिल्लो आसा वासुदेवा, तुमी खंय पावले ते विचार म्हणून. तुमी अजून 3 वरां जाले येवना. हय वासुदेवा फोन कर आनी विचार आनी बेगीन पाव. खंय आसा तो? खंय आसा तो? खंय आसा? बेगीन पाव. अरे सांग वदोच्या सांगला तुजो नंबर वासुदेवा तुमगेल्या डिपार्टमेंटान दिल्ले आसा. बेगीन बेगीन पाव हांगा. हय वासुदेवा फोन कर विचार आनी बेगीन पाव हांगा सायडीर. ते तुका तुका स्टार्टिंगूच विचारला तूं बाबा खंय आसा, तुका बरे भशेन विचारलें सर तुगेलो खंय आसा काय म्हणून, पावल काय म्हणून. ते म्हणटा आमकां वदोच्या सुटल्या, तुमकां वाट कळत ना कळत मागीर विचारता खंय आसा काय म्हणून. आतां पयलो एरोगन्स नांव कितें रे तुजें? सांगलें? विनय. विनय विनय सरनेम? सरनेम आतां येतय काडलें. विनय म्हणून तो कितकी मस्ती आहा ती पळय तांकां. म्हणल्यार हे TCP department जेन्ना आमी तांकां दाखयता चुक्यो जावं आमी कंप्लेन करता तेन्ना ही दादागिरी करता ते. ही दादागिरी करून उलयता येवनी तेका. तो म्हाका सांगता, तो आमकां सांगता तुका थंय येवन दाखयता म्हणून. पळोवया कितें दाखयतलो तो. तेका सांगला बेगीन यो आनी मागीर दाखय म्हणून. हे विश्वजीत राणे नोट कर. हे जे दादागिरी खंयचे हाडून भरल्या तेगेलो कोण